मेर्शी पंचायत वाठारात याफुडें कसलीच बेकायदेशीर कामां वा कारवायो जावपाक दिवचे नात। पंचायतीन शिटकावणी दिल्या। पंचायत क्षेत्रातल्या वॉर्ड 3तले एक बेकायदेशीर घर शुक्रारा मातये भरोवन केले। त्या उपरांत सरपंच पंच मीडिया कडेन उलयले। मेर्शे पंचायतीन बेकायदेशीर बांदकामां आनी बेकायदेशीर कारवायांचे बाबतीत पावलां उबारपाक सुरवात केल्या। वॉर्ड 3तले एक बेकायदेशीर घर शुक्रारा मोडून उडयले। गावात भायल्यान हाडून कोयर उडयतात, सिवरेज सोडतात, ताचेरय कारवाई करतले। पंच वांगड्यान सांगला, ऐकात। सरपंच कोणी बसलाचे काम कितें गांवच्या बराचे गांवचे जे बरे आहा तेचे काम करपाक न्ही। हांव म्हजे कितें ड्युटीज आहा पळय त्यो हांव बऱ्या प्रमाणे करता। ड्युटीज खंय बऱ्याक पडटा खंय वायटाक पडटा हाजे विचार हांव करता। हांव म्हज्या पदाक पडून न्याय दिवपाचें काम हांव करता। कशें करता हांगा आमकां लायल्लो सो वी आर नॉट सॅटिस्फॅक्टरी। सो आमी आमच्या बॉडीन मिटींग घेतल्या त्या टायमार रिजल्ट घेतलें डिसिजन घेतलें आनी ताका आमी ते रिफ्यूज केलें। आमी रिफ्यूज केलो त्या प्रमाणे आमी चौकस नोटीस काडली। चौकस नोटीस रिप्लाय दिवंक ना मागीर आमी डिमॉलिश काडली। डिमॉलिश हांगा मारली आनी डिमॉलिश करून ताणें फुडें अपील करूं ना। अपील करूं ना म्हणटूच ऑटोमॅटीक व्हिडियोच्यान ताका तेची प्रक्रिया जाली आनी डिमॉलिशन ताका आयले आनी आतां आमी ते डिमॉलिशन घेतलें। इलिगल हाऊसेस सर्वे केला। इलिगल हाऊसेस भरपूर आहा आनी आमी अशें भरपूर आमी ऑलरेडी एक्शन घेता आनी आतां आमी स्ट्रिक्ट आहा। भरपूर आसा आमच्या सरपंचान सांगला की तेजेर आमी एक्शन घेतलेलो आसा आनी प्रोसेसान फुडें आसा। प्रत्येक गांवपाचें आतां जातलें आनी एक हांव सांगूंक सोदता तुमच्या माध्यमांतल्यान त्या फुडें मेर्शे गांवांत आमी इलिगल हें आमचो एक आतां एक हे प्रत्येक जाण येता आमची मेर्शेकूच टार्गेट प्रत्येक मनीस येता कितें कचरो घालपा जाय मेर्शेन घालता, सुबेज सोडपा जाय मेर्शेन सोडटा। तेच्या फुडें तें जावपाचें ना आनी आमी हें करून घेवपाचें ना। आनी हेतून आमचो प्रत्येक गांवांचे प्रत्येक आमचे गांवचे भाव आमच्या बरोबर आसा। तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आसा हें हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांक गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, जवाहर बर्वे आनी ओमकार देशप्रभू।